हॅलो एव्हरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आम्ही करतो रव्याची पातोळी. रव्याची पातोळी करपाक सामकी सोपी आणि ती एकदम रुचकर लागता, टेस्टी लागता. आता हांवें 1 कप रवो घेतला, भाजून आशिल्लो रवो घेतला. सगळें करपाक हांव एकूच मापाचो वापर करतलें. आता हो 1 कप रवो एका आयदनान हांव घालून घेता, एका बाउलान घालता. त्या रव्यान इल्लेशें मीठ घालून घेता चवीनुसार आनी उदक घालता. मातसो मिक्स करतलें आनी तो रवो 1-2 वरां भिजत दवरतलें. 2-3 वरां तो रवो भिजत दवरला. 2 वरां जाल्लीं आसा. दुसरे कडेन हांवें एक कायल घेतला चुन्न करपाक. त्या कायलीन 1 चमचो तूप घाला. तूप मातशें मेल्ट जालें म्हणटकीर 1/2 कप कोकोनट घाला. पळोवंक शकता हांवें हातूंत भितर 1/2 कप कोकोनट घाला. आतां हातूंत भितर कोकोनट घालून घेतलें आनी मातशें मिक्स करतलें, परतितलें. हातूंत भितर तुमकां हातूंत भितर 1/4 कप हांवें गोड घाला. गोड कमी जास्त करूं शकता. ताचे नंतर मातशें परतून तातूंत भितर हांव ड्राय फ्रुट्स घालून घेतले. पासां, थोडे काजू, वेलचेचो पुडो, वेलच्याची पूड सगळें घालून घेतला तातूंत भितर. इल्लेशें मीठ सुद्दां हातूंत भितर घालूं शकता. हांव हें मातशें ड्रायूच दवरतलें. 2-3 मिनटां मातशें शिजोवन घेतलें. दुसरे कडेन हांवें 5 पानां घेतल्यान हळदीची. ताचे सामके सगळे देठ हांव काडून उडयतलें. 5 टर्मरीक लिव्स. हो म्हजो भिजत घाल्लो रवो तो असो जाल्लो आसा. आतां तर एका पानाक हांव तूप लावन घेतलें. तूप लायलें म्हणटकीर आतां तातूंत भितर रवो लायतलें भिजत घाल्लो. पळोवंक शकता असो सारको तुमी असो रवो ताका लावून घेवपाचो. बरे तरेन रवो लावून घेवपाचो. रवो लावून घेतलो की ताचेर चुन्न घालपाचें. हांव तुमकां अशे 2 पद्दती दाखयतले पातोळ्यो फोल्ड करपाक. बरें चुन्न लायलें म्हणटकीर आतां अशे आडवे फोल्ड करून घेतले ताका. ही जी पद्दत आसा ती म्हाका फोल्ड करपाक पयलीं सामकी सोंपीशी दिसताली. आतां उबे फोल्ड करून घेतले. ताका बरो रवो लायतले. म्हजो भिजत घाल्लो आनी ताका एकाच सायडीक हांव चुन्न लावन घेतलें. एका सायडीक सारकें ताका चून लावन घेवपाचें आनी ते अशे उबे फोल्ड करपाचे. अशे तरेन हांव म्हज्यो सगळ्यो पातोळ्यो करून घेतले. तुमकां खंयची पद्दत सोंपी दिसता ती प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगात. पळोवंक शकता हांवें म्हज्यो सगळ्यो पातोळ्यो अशा पद्दतीन केल्ल्यो आसा. ह्या मापान म्हज्यो टोटल सारक्यो 10 पातोळ्यो जाल्ल्यो. आतां हांव म्हजी शेवटची पातोळी अशी करून घेता. प्लीज तुमकां म्हजी रेसिपी जर आवडटा जाल्यार प्लीज नक्कीच ताका लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करपाक विसरूं नाका. तुमी म्हजी रेसिपी पळयता त्या खातीर मना पासून तुमकां देव बरें करूं. थँक यू. आतां म्हजी लास्ट सुद्दां पातोळी हांगा जाल्ली आसा. आतां ती आमकां भाजपाक दवरपाक जाय. हांवें हांगा भाजपाक म्हजो इल्लेचोच कुकर घेतला. तुमी खंयचोय तुमचे कडेन आसा तें आयदन वापरूं शकता. तातूंत भितर हांवें इल्लेच्या कुकरान मुळान हांवें 1.5 मग उदक घालां. हांवें इल्लेचें म्हजें आयदन घेतलां. ताच्या वयर हांव सारकी हळदीची पानां, टर्मरीक लीफ लावून घेतले. अशें केल्यार कितें जाता की पातोळ्यांक मातसो हळदीचो बरो वास येता पानांचो. आनी ताच्या वयर हांव म्हजी सगळी पातोळ्यो घालून घेतले.
म्हज्यो टोटल ह्या मेजरमेंटान सारक्यो 10 पातोळ्यो जाल्ल्यो आनी त्यो अश्यो एक टायम खावपाक एकदम पुऱ्यो आसता. आतां हांव हे फक्त 10 मिनटां दवरतलें. हांवें हांगा इडली मोडाचेर दवरला. ताजो टायमर फक्त 10 मिनटां आसा. 10 मिनटां शिजोवन घेतले. पळोवंक शकता 10 मिनटांनी म्हज्यो पातोळ्यो एकदम अश्यो शिजून जाल्ल्यो आसा. त्यो खावपाक सामक्यो रेडी आसा. तुमी गरम गरम पातोळ्यो हे नक्कीच ट्राय करून खावन पळया. तुमकां म्हजी रेसिपी कशी लागता त्या प्रमाणे तुमी लायक, सबस्क्रायब, कॉमेंट करा. देव बरें करूं. थँक यू.